उज्ज्वला तुम्ही पंचायतीन पंच हा आणि अजून तरी तूं ओपोजिशनान कशें आतां सद्याक तर तुमी ती म्हणटाली कितें 7 जाण तुमच्या बरोबर ना 4 जाण तुमच्या बरोबर आहा पूण तूं एकल्यान दिसती पडटा ते बाकीचे 3 दिसती पडना म्हूण म्हणटा दिसता तुका ह्या टर्मान ह्या प्रोजेक्टाचो कितें तोडगो येतलो ह्या टर्मान आमी तेज्या खातीर प्रयत्न करतली आनी हिंचे कडच्यानूच कितें तें आमी तोडगो घेतली करून कित्याक सांग पळोवया एनओसी तेंच्यानूच दिली न्हू ज्या सरपंचान पळय खुर्चेर बसून ही एनओसी दिली पळय न्हू तेका कळपाक जाय बाबा आपूण खंय चुकलें तरी तिंकां न्हू मात लज म्हणटा ती ना तुमी आतां ते ग्रामसभेक आसले तुमी पयला आसतले ते वयल्यान कशी ती हे करताली ती ना हांव म्हणटा खंय तरी चुकता सगळो मनीस चुकता पूण तुमी आमकां सपोर्ट करूंक जाय आसलो काय नाका तुमी वयल्यान उलट तेंकाच घेवन तुमी ती भोंवपा लागली सगळ्या डिपार्टमेंटांनी हितून तितून हांव म्हणटा तुमी येयाक हांगसर बसनाका आमच्या वांगडा पूण हांगासर येयाक आनी आमी तुमकां हे करता प्रयत्न करया खंय तरी कितें जाता जाल्यार पळोवया तरी आमी दिलीत न्हू पूण आमी तुमकां सपोर्ट करता आनी आमकां तेंच्यांनी खंय तरी व्हरपाक जाय आसलें जावं सीएमाच्या फुड्यान आनी खंय तरी व्हरून तेंच्यांनी आमचे कडच्यान हे करूंक जाय आसलें तेंचे ज्यो ओळखी आहा पळय ते तेणी यूज करूंक जाय आसले यूज करूंक काय तुमकां लागून कांयच करूंक ना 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 प्रत्येक फावटी मात ती मिटिंगेक म्हणटा ना हे काम न्हू म्हाजें आमचे दोतोर करतलो चल आमी फाल्यां मागीर दोतोरा कडेन या पण हांव म्हणटा तोच विशय तुमी आमकां घेवन हांगासर मेळचे आसले आनी आमच्यांक घेवन सगळ्यांक दोतोरा कडेन तुमी मांडचो आसलो एक दीस तरी तुमी मांडलो आमचो तुमी गांवचो विचार करूंक ना तुमी स्वताचो विचार केलो तुमी गांवचो विचार करूंक जाय आसलो तुमी जर गांवचे विचार खुर्चेर कोण बसता खुर्चेर सरपंच म्हणून कोणाक बसोवपाचें आसता जो स्वताचो विचार करता तेणी खुर्ची सांबाळप काय गांवचो सबंद विचार करता पळय तेणी खुर्ची सांबाळप आमची व्हडली पंचायत 11 वॉर्डाची पंचायत तूं कितें खुर्चेर बसले म्हण तुज्याच वॉर्डाचें पळयतलें तशें नासना तें प्रत्येक जेन्ना खुर्चेर मनीस बसता पळय न्हू सरपंच म्हणून बसता तो आमचो व्हडलो हो आसता हेड आसता तेणी सगळ्या वार्डांच्यांक तेणी पळोवप आसता पूण तेणी आमचो गांव हो विकलो तेणी कोणाक विचारून विकलो तुवें आं हे आमी ती उलयता म्हणटात ती सगळी जाण हांगासर आमकां अशें म्हणटा तशें म्हणटा पूण आमकां हाय जालें म्हणून आमी म्हणटा विचार करूंक जाय आसलो तेंच्यांनी उज्ज्वला आतां आमी पळयलें ऑलमोस्ट टर्म काबार जायत येयलो आहा आनी कारापूरच्या लोकांच्या बरोबर तरी पंचायत दिसोंक ना खंय आमकां तरी दिसोंक ना तुमच्या बरोबर आहा खंय दिसता आतां न्यू फेसीस येवपाची गरज आहा पंचायतीन आसात न्हू आनी आमकां आसा आनी आमकां जायत दुसरे नेवे आनी हांव म्हणटा चड करून तरणाटे फुडें सराक सगळे जाण यंग जेन जी आहा पळय ते हय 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 सराक फुडें सगळे जाण म्हणजे येवनी न्हू तिंकां म्हणजे तिंकां आतां सगळें आतां कोणाक शिकोवपाची गरज ना तेंच्यांनी सगळें हें पळयलां आतां हेंच्यांनी आतां फाटल्या हेंच्यांनी कितें केलें कितें तें तेंच्यांनी सगळ्यांनी पळयलां भुरग्यांनी म्हणून हांव म्हणटा भुरगे सगळे फुडें सरात आनी ह्या एक पंचायतीक सुद्दां निवडून आनी तुमी करून दाखयात बरी पंचायत करून दाखयात ही पण आतां पळय हेंच्यांनी हें केलां पळय न्हू तेच्या पेक्षा बरी करून दाखयात तुमी सगळ्याच भुरग्यांक सांगूंक